बंधू शिवाय तो बंधू पडतो John mana saya kan? सगळे आमच्याकडे पाहतो चल आमचे सगळे मुरमुगांवच्या प्रेस भावांक वेलकम करता आयच्या प्रेस कॉन्फरन्साक आनी तुमकां सगळ्यांक आयचे इंटरनॅशनल प्रेस डेच्या निमतान सगळ्यांक तुमकां विशीस दिता हॅपी इंटरनॅशनल प्रेस डे। आयज आमचे मदीं मुद्दाम आमचो गोवा प्रदेश काँग्रेस पार्टीचो अध्यक्ष बाब श्री गिरीश चोडणकर आमचे बरोबर आसा। तशेंच आमचे मुरमुगांवचे ब्लॉक अध्यक्ष बाब महेश नाईक, तशेंच आमचे ओबीसी सेलाचे प्रेसिडेंट साऊथ गोवाचे बाब नितीन चोपडेकर आनी एक शेरपर्सन, तशेंच आमचे युथाचे ब्लॉक प्रेसिडेंट बाब सौरव भगत, तशेंच आमचे महिलाचे अध्यक्ष बाय सीमा बेहरे, तशेंच आमचे ऑल गोवा मायनॉरिटीचे डिपार्टमेंटाचे चेअरमॅन आनी प्रेसिडेंट बाब नजीर खान आयज ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक आसा। हांव परत आमचे जे आयज मेन जी प्रेस कॉन्फरन्स आसा तेजे तुमकां डिटेलान सांगपाक लागून आमचे अध्यक्ष बाब गिरीश चोडणकर कडेन रिक्वेस्ट करता की ताणें प्रेस कॉन्फरन्स दवरची। नॅशनल प्रेस डे हाची सगळ्या आमच्या मिडिया भावांक परबी आनीक जो एक फ्रिडम आशिल्लो मिडियाक तो परत रिस्टोर जावचो अशी अपेक्षा धरता येणाऱ्या काळाक। आनीक तुमकां जी कॉन्स्टिट्युशनान फ्रिडम दिल्लो आसा तो फ्रिडम सामको तुमकां मेळ्ळो आनी तुमकां जें कितें खरें आसा तें खरें लोकां मुखार हाडपाची मोकळीका मेळो अशी आमी ह्या वेळार मागणी करता। आज आमी खास प्रेस कॉन्फरन्स करपाक आमी आयज वास्कोन आयिल्ले आसात। जवळ जवळ 300 मायज वर्सांची एक हेरिटेज बिल्डींग जेका मार्मुगांव म्युनिसिपल कावन्सिलाचे ऑफिस ज्या बिल्डिंगेन आसा आनी त्या भायर थंय स्कूल आसा आनी बाकीची गव्हर्मेंट वेगळी वेगळी ऑफिसां त्या बिल्डिंगेक ऑक्युपाय केल्ली आसा। ही मार्मुगांवची जी हेरिटेज स्ट्रक्चर जे आसा तेजेर प्रत्येक वास्कोकाराक तेजो अभिमान आसा आनी तेजेर एक इमोशनल कनेक्ट आसा त्या बिल्डिंगेक। त्या बिल्डिंगेक वेगळो इतिहास आसा आनी ती एक हेरिटेज स्ट्रक्चर म्हणून ताका सगळे पळयले वयता। नॉर्मली हेरिटेज स्ट्रक्चर जे आसा ते हेरिटेज स्ट्रक्चर मेंटेनन्स सुद्दां करतले जाल्यार ताका एक स्पेशल टीम आसता आनीक ते सगळे काम करता आसतना जे पयलीं मटेरियल यूज केल्लें तेचीच नक्कल करतात। खंयचेय जे रिपेर्स जावं तें काम करपाक थंय कितेंय अपग्रेड करपाक जाय, तेजें प्रिजर्वेशन करपाक जाय, जावं तें कितें डेमोलिश जाल्लें आसा जाल्यार तें परत करपाक जाय जाल्यार जे पयलीं जे मटेरियल यूज केल्ली तेचीच नकल करतात आनीक तेंच मटेरियल प्रोक्युअर करून ते रिस्टोर करतात। कारण तेजी जी हेरिटेज ग्लोरी जी आसता ती मेंटेन करपाची आसता। त्या हितून जर दुसरें जर मॉडर्न आमी हे यूज केलें आनी तेजो अर्दो पार्ट जर हेरिटेज स्ट्रक्चर उरलो जाल्यार तो सगळीच तेजी जी कॅपेसिटी आसा ती कमी जाता आनीक ते हेरिटेज स्ट्रक्चराक खंय तरी बाधा येता। आनी त्या हेचे खातीर एक कन्जर्वेशन कमिटी आसता सरकारान अपॉइंट केल्ली। त्या कन्जर्वेशन कमिटी कडल्यान पयलीं कन्सेंट घेवचें पडटा आनी तांकां सांगपा पडटा तुमी ही हेरिटेज बिल्डींग कशी करून रिपेर करतले, मटेरियल कितें यूज करतले आनीक तेजें काम कशें करतले। आतां काँग्रेस पक्ष हे आमचें काम की विरोधकाचें करप्शन एक्सपोज करप, स्कॅमां एक्सपोज करप।
पूण जेन्ना सरकार पक्षाचोच आमदार आनी त्या भागाचो आमदार, ज्या भागांत ही बिल्डींग आसा, हेरिटेज बिल्डींग आसा, हेरिटेज स्ट्रक्चर आसा, त्या भागाचो लोकप्रतिनिधी, जो काँग्रेसचो न्ही, जो विरोधी पक्षाचो न्ही, जो भारतीय जनता पक्षाचो जे आहा BJP गव्हर्मेंटाचो, तो जेन्ना सांगता की हांगा स्कॅम जाल्ले आसा, हांगा घोटाळो जाल्लो आसा रिपेराक, त्या हेजेर आमी आनी अभ्यास केलो आनी आमकां कळोन येयल्लें ते सादें स्कॅम न्ही, हे मोठे स्कॅम आनी हो एक फ्रॉड. स्कॅमाचो अमावंट जर पळयलो जाल्यार टेंडर अमावंट जो आसा तो 9.28 crores आसा, जो जी सुद्धा ती बिल्डींग, ज्या बिल्डिंगेक म्युनिसिपालिटी ऑक्युपाय जाल्ली आसा, तेजो टेंडर अमावंट इज 9.28 crores. आनी जें काम थंय जालां सगळें, तें जर आमी खंयच्याच एक सिव्हिल कॉन्ट्रॅक्टराक जर विचारलें हें काम कितलें जाता, जाल्यार तें काम 3 ते 3.5 कोटी भितर जाता. म्हणजे हेजो अर्थ असो की हें 3 ते 3.5 कोटीचें काम 9.28 म्हणजे 9.5 कोटीन काम हें टेंडर केल्लें आसा. सो पयलो प्रश्न येता तो पयली 6 crores रुपया खंय गेले. सो हेजो अर्थ असो की ह्या सादेशा कामाक 6 crores रुपया स्पेंड केल्यात. आनी थंय जे मटेरियल कितें यूज केलें, म्हणजे थंय पयलीं नळे आशिल्ले, थंय लाकूड आशिल्लें आनी तें लाकूड सुद्दां टिकूड, जेचो व्हॅल्यू वेगळो आसता मार्केटान, व्हेरी हाय. आनी तें हेरिटेज बिल्डिंगेचें जवळ जवळ 200-300 वर्सांचे पयलींचें, जाल्यार ताका व्हॅल्यू आनी वाडटा त्या मटेरियलाचो, त्या फर्निचराचो सगळो थंयचो. सो ह्या बिल्डिंगेंतलें सामान हें चोरून व्हेल्लें आसा, तेजी चोरी जाल्ली आसा. आनी हेरिटेज प्रॉपर्टीची चोरी हेका वेगळे कायदे लागतात. सो एक म्हणजे पयलीं म्हणजे थंय स्कॅम जाला जवळ जवळ 6 कोटीचें. दुसरें, थंय जे हेरिटेज स्ट्रक्चराची जो एक हेरिटेज प्रॉपर्टीज आसा, जेचे कोणूच पोजेशन घेवपाक शकना, तेजी चोरी जाल्ली आसा. आतां त्याचो व्हॅल्यू कितलो जातलो हे जे रेप्युटेड कन्झर्वेटिव्ह आर्किटेक्ट्स आसता, ते आर्किटेक्टूच तेजो व्हॅल्यू करपाक शकता. आनी तेजो व्हॅल्यू हो कितलेशेच कोटींनी जावपाक शकता. आतां थंय कितें कितें चोरून व्हेलां हेजो पयलो अभ्यास जावपाक जाय. तेजे पयलीं इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक, त्या बिल्डिंगेंत कितें कितें आशिल्लें आनी कितें कितें ना जाल्लें आसा, ते टिकूड आनी बाकीच्यो ज्यो फर्निचर आशिल्ल्यो जेची चोरी जाल्ली आसा, ती पयलीं सोदून काडपाक जाय. ती चोरी कोणें केल्या, तितून भितर तो कॉन्ट्रॅक्टर इनवॉल्व आसा काय आमच्या कार्लोस जो आल्मेदा आसा तेजे प्रमाणे थंय मिलिंद नायक आमचे चोरून व्हेला, हे कोणाक खबर नाचो. सो हेजी पयलीं म्हणजे थंय इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक, कारण हे दीस इज अ स्कॅम अँड अ फ्रॉड. कारण खंयचीच हेरिटेज प्रॉपर्टी जर तूं रिपेर करता, ती मेंटेनन्सा खातीर सुद्दां करता, जाल्यार ते वेगळे तरेन करपा पडटा. थंय पत्रे घातल्यात, नळे काडल्यात, ते लाकूड काडलां सगळें. सो तेजेर जर ऑक्शन केलें जाल्यार कितले करोडांनी रुपया लोक घेवपी आसा, ताचो तितलो व्हॅल्यू आसा. आनी त्या खातीर त्या ती कुडाची चोरी करतात आनी चोरयेन ते खूब विकतात, कारण ताचो मार्केट व्हॅल्यू खूब हाय आसता. आतां 9.5 कोटीन जेन्ना खंयचे रिपेर करता, म्हाज्या कोतान तसल्यो कमीत कमी 3 ते 4 बिल्डिंगे बांदपाक शकतात त्याच एरियेच्यो. तितलेच जी बिल्डींग जी आसा, जी रिपेर करपाक 9.5 कोटी खर्च करता, म्हाज्या कोतान हांगा 1 बिल्डिंग विथ 4 फ्लोर्स 9.5 crores इजिली. म्हणजे तुमी इमेजीन करात की बिल्डिंगेचे काय स्ट्रक्चर आसा तशें आसा, बाकी सगळें तशेंच आसा, फक्त रूफ हें करपाकूच इतले पयशे. आनी एक ते लिफ्ट बसयला, लिफ्टाचे म्हाज्या कोतान जावन 6 ते 7 लाख जावपाक शकता. सो ह्या हेजेर सगळ्या हेजेर म्हाका दिसता की जेजेर बोट दाखयलें वयता, मर्मुगांवचो आमदार आनी मंत्री,
जो हाजे पयलीं बीन खुबशे स्कॅमांनी इनवॉल्व आसा आनी खुबशीं स्कॅमां काँग्रेस पक्षान आमी एक्सपोज केल्ली आसा, थोडी मिडियान एक्सपोज केल्ली आसा. तितूंतली ती एक जी शीप आशिल्ली नौशी नलिनी, तेजेर एक वेगळो स्कॅम गोंयभर फेमस केलो, आमी कंप्लेन केली, तेजेर कांय जालें ना. तेजे नंतर वेगळो आयन ओराची वेगळे तरेन चोरी जाली, तें स्कॅम वेगळें. हांगा गणेश बेंच प्लास स्कॅम हो वेगळो स्कॅम एक्सपोज केल्लो. गार्बेज ट्रिटमेंटाचो प्लांट तितून मिलिंद नायक इनवॉल्व आसा त्या स्कॅमाक. नेफ्ता स्कॅम वेगळो. सो नेफ्ता म्हणून जो ह्या हाडलो आनी तेजे नंतर तो कसो करून विकलो गेलो आनी एंटायर एनवायरमेंट तेजेर रिस्क घातले, तेजेर आमी बोळा केलो, आमी कंप्लेन केली, कांयच जालें ना. गव्हर्मेंट जमीन कब्जो केलो, तें एक वेगळें स्कॅम जाल्लें आसा. आनी ही स्कॅमां फक्त काँग्रेस पक्षान न्ही, तर हेजे पयलीं बीजेपीच्या मंत्र्यांनी सांगलेली आसा. आनी हे फक्त मंत्री आनी बीजेपीचे हेणी न्ही, गोंयचो राज्यपाल सत्यपाल मलीक जो सत्य उलयल्लो, ताणें तेजें सामकें नमूद करून सांगलेलें आसा की हांगा सगळें स्कॅम. आतां ह्या स्कॅमाचो मिलिंद नायक जो स्कॅमस्टर आसा हांगसरलो मिनिस्टर, तो जो कितलो शेअर सीएमाक वयता तो आमकां खबर ना. कारण सीएम ताका प्रत्येक गजालीन प्रोटेक्ट करता. ज्या ज्या स्कॅमान मिलिंद नायक इनवॉल्व आसा, जे ओपन एंड शॉर्ट केस आसा करप्शनाची, त्या स्कॅमांनी मुख्यमंत्र्यान ताका प्रोटेक्ट केलो. आनी आमी हेजे पयलींय म्हणलेलें आनी गव्हर्नरान सांगलें, तेचेर तें एंडोर्स जाल्लें आसा की मुख्यमंत्री आनी मिलिंद नायक हे दोगूय पार्टनर आसा ह्या सगळ्या स्कॅमांनी. आनी तेजो शेअर, प्रत्येक फावटीचो शेअर मुख्यमंत्र्याक वयता. आनी जेन्ना मुख्यमंत्र्याक तो शेअर कमी वयता तेन्ना मुख्यमंत्री ताका मातशें खंय तरी चिमटी काडपाचे प्रयत्न करता. आनी आशिल्लो तसो शेअर परत मुख्यमंत्र्याक रिस्टोर जालो, मागीर तेंगे परत दोगांची पार्टनरशीप स्मूथ जाता. सो मदीं रफ जाता, पार्टनरशीप मदीं स्मूथ जाता. हे गोंयचे कल्याणा न्ही, हे फक्त करप्शनाचे पयशे वांटपा खातीर. सो ह्या जे 6 crore स्कॅम जाल्ले आसा आतां, आनी एक फ्रॉड जाल्लो आसा हेरिटेज प्रॉपर्टीचेर, त्या हेजेर सीएमाचो शेअर कितलो तो आमकां खबर ना. जर सीएमाचो शेअर ना जाल्यार आमी मुख्यमंत्र्या कडेन मागतात की इमिजिएटली तें काम बंद करपाची ऑर्डर मुख्यमंत्र्यान दिवची. आनी थंय इमिजिएटली एक रेप्युटेड कन्झर्वेशन आर्किटेक्ट जो आसा, जो कन्झर्वेशनाचें काम करता, हेरिटेज स्ट्रक्चरचें काम करता, ताका अपॉयंट करचो. आनी ताका अपॉयंट करून हाजे बिल्डिंगेचें कितलें लुकसाण हेणी केल्लें आसा तेजें इन्व्हेस्टिगेशन करचें, तेजी चोरी कितें कितें जाल्ली आसा तें लिस्ट आउट करचें, आनी तेजेर इमिजिएटली FIR रजिस्टर करची हेरिटेज एक्टा प्रमाणे. कारण हेरिटेज प्रॉपर्टीची डिफेसमेंट जाल्लो आसा, डॅमेज जाल्लो आसा आनी चोरी जाल्ली आसा. 3 गजालीचेर FIR जावची. एक म्हणजे तो डिफेसमेंट आनी डॅमेज जाल्ली आसा आनी तेजी चोरी जाल्ली आसा. सो ह्या 3 गजालींचेर FIR रजिस्टर जावची. मुख्यमंत्री जर ह्या करप्शनाक इनवॉल्व ना, हितूंक ताका शेअर ना, जाल्यार मुख्यमंत्र्यान इमिजिएटली डायरेक्ट करचें काम बंद करून एक आर्किटेक्टाक, प्रॉमिनंट आर्किटेक्ट जाका हेरिटेज स्ट्रक्चराचेर एक्सपर्टीज आसा, ताका घालून तेजेर इन्क्वायरी करची. पयली इन्क्वायरी करून इमिजिएटली FIR रजिस्टर करचो आनी इमिजिएटली इन्व्हेस्टिगेशन करून त्या 6 crore रुपीज आसा तेजे रिकवर करप. कारण द स्कोप ऑफ वर्क, तो टेंडर कसो जालो, तो कसो करून मॅनेज जालें, तेजे स्कोप ऑफ वर्क एक्चुअली पब्लिसायज जावपाक जाय, लोकांक खबर आसपाक जाय की ह्या टेंडराचो स्कोप ऑफ वर्क कितें आसा, ते कितें कितें करपा खातीर हे टेंडर दिल्लें आसा आनी ते कितें कितें काम केल्लें आसा. तेजो पयलीं जो एस्टिमेट आसा तो एस्टिमेटूय पब्लीक करचो. जी सुडान जो एस्टिमेट केल्लो आसा तेजो की कितें काम करपाक कितलो पयशे, हेजो जो रफ एस्टिमेट जो आसा, ज्या एस्टिमेटाचे बेजीचेर हे टेंडर फ्लोट केल्लें आसा, ते डिटेल्स पब्लीक करचे. आनी त्याच बरोबर ह्या कॉन्ट्रॅक्टराक बूक करचो आनी कॉन्ट्रॅक्टराचो गॉडफादर जो मिलिंद नायक आसा, त्या मिलिंद नायकाचो कितलो इन्वॉल्वमेंट आनी ताका कितलो शेअर हेतूंतल्यान आसा तेजेरूय इन्व्हेस्टिगेशन करून इमिजिएटली ही बिल्डींग जी आसा ती बिल्डींग रिस्टोर करची एज पर इट्स ओरिजिनल ग्लोरी.
जे तेजें लाकूड चोरून व्हेल्लें आसा तें थंय परत येवपाक जाय, जी फर्निचर गेल्ली आसा ती तेजेर येवपाक जाय आनी ती बिल्डींग आसा तशीच परत उबी करची. सरकार जर ह्या हितून फाटीं घेता जाल्यार काँग्रेस पक्ष फाटीं सरपाना. ह्या हेजेर आमी FIR रजिस्टर करपाक पुलिसांकडे. सो हे सगळ्या हितूंतल्यान इमिजिएटली आमी स्ट्रॉंगली ह्या हेजेर ह्या स्कॅमाचेर इन्व्हेस्टिगेशन इन्क्वायरी आमी डिमांड करता. ओके. आमच्या पार्टी अध्यक्षान तुमकां टोटली ब्रीफ केला. हांव एकूच दोनूच उतरां तुमकां सांगपाक सोदतां. आयज मुर्माबादो जो आमदार आसा, जो अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर आसा, हेजो फर्स्ट टायम हो स्कॅम न्हू. ही तो हॅबिच्युअली स्कॅमस्टर्साच्या भितर इनवॉल्ड आसा. सदांच तेजे फाटल्यान कंटिन्युअसली स्कॅमां करीत येयलो आसा. आतां तुमकां ब्रीफ केलेलें आसा. नुस्तें नलिनीचें जावं आयनोराचें चोरी कशी केल्या ताणें पोर्टानसून गणेश बेंचो प्लांट, गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट, नाफ्ता स्कॅमाचो, मागीर तेजो घराचो इशू आसा, गव्हर्मेंट लँड जी ग्रॅब केलेली आसा. आयज तेजे पोर्टान जो मोनोपोली जो करपाक लागलेलो आसा, सगळे बाकीचे जे बिझनेसमॅन आसले तांकां टोटली थंयसून भायर धांवून टोटल आपली मोनोपोली चल्लेली आसा. स्ट्युडोरींग ताणें मोनोपोली केल्ली आसा, लेबर कॉन्ट्रॅक्ट मोनोपोली केल्ली आसा, ट्रान्सपोर्टा भितर मोनोपोली केलेली आसा. अशें तेजे कंटिन्युअसली आसा. आनी हे आमी स्वता सांगना, बिंग ऑपोजिशन, जशें आमच्या पार्टी अध्यक्षान सांगलां, आमी ऑपोजिशन उलयना, तेंचे स्वताचे आमदार उलयता. आनी काल्लू सालमेटा म्हणटा तो फर्स्ट टायम उलोवना. हें पयलीं मॉविन कुदिनूय लास्ट टायम उलयलेले ड्युरींग लॉकडावन टायमाचेर तुमकां उगडास आसा जाल्यार. तेन्ना ताचो ट्रान्सपोर्ट चालू आसलेलो थंयसून, आनी तेन्ना आमी सगळे वास्कोकार लॉकडावन मागताले. तेन्ना कालुस्तानूय डिमांड केलेलो लॉकडावन करपाक, मॉविनानूय लॉकडावन करपाक डिमांड केलेलो. कित्याक आमी तर कंटिन्युअसली डिमांड करताले लॉकडावन जाय. फक्त तेजे ट्रान्सपोर्टाक लागून तेन्ना CMन तें लॉकडावन करूनासलें, तेका फेवर करपाक लागून. हेज्या पयलीं सुद्दां जेन्ना आमची म्युन्सिपलाची इलेक्शन्स येयली तेन्ना सुद्दां वॉर्ड रिजर्वेशन कशें जालें तुमकां सगळ्यांक खबर आसलेलें. भितर आमचे लेडीज रिप्रेझेंटेशनाक रिजर्वेशन दिवनासले. तेन्ना स्वता कालू सालमेडे जावं मॉविन गुदिनो जावं हेंच्यांनी तेजे अगेन्स्ट स्टेटमेंट केलेलो की बाबा हे तरेन सगळे फ्रॉड केलेलो आसा रिजर्वेशना भितर, आपल्याक जाय तशें करून घेतलेलें आसा. सो दीस इज नॉट फॉर द फर्स्ट टायम जे आमदार करतात तेजे आमदाराक हें फावटी म्हाका दिसता 3-4 जेन्ना नुस्ती नलिनीच्या टायमार सुद्दां कालुस्तान आनी मॉविन गुदिनो तेजेर एलिगेशन केलें, कित्याक तेजे लागून पार्टीचें नांव घाण जाता म्हणून. सो इट इज नॉट फॉर द फर्स्ट टायम. आनी हे सगळे एंडोस कोणेन केला, काल स्वता अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टरान एंडोस केलेले आसा की तुमी जेन्ना ताणें स्टेटमेंट दिला कालुसान स्टेटमेंट दिल्या उपरांत ताणें जे क्लॅरिफिकेशन दिला ते क्लॅरिफिकेशन ताणें मेन्शन केलेलें आसा, स्वता आपल्या तोंडान मेन्शन केलेलें आसा. बाबा आपल्याक जर स्कॅम करपाचें आसा, आपल्याक जर ब्रायब घेवपाची आसा जाल्यार आपूण ते वास्को भायर विचार करूंक शकता. आपूण वास्को भायर विचार करूंक शकता म्हणटा करपाक. वास्कोन आपूण मातसो फाटीं, आपूण वास्को कित्याक करतलो, आपल्यान केला आसा जाल्यार भायर वास्को करूंक शकना आपूण, असो ताणें स्वता काल एडमीट केलेलें आसा. कित्याक आपूण वास्को भायर आपले स्कॅम चाललेले आसा, आपल्यान स्कॅम केलेले आसा, आपल्यान ब्रायब घेतलेली आसा, पयशे आपूण वास्को भायर करता. बट वास्कोन करपाक आसो आपूण फाटीं फुडें आसा, कित्याक बाबा वास्कोन आपल्याक सगळे लोक वळखता म्हणून आपूण वास्कोन जावन करूंक शकना, बट भायर करूंक शकता. हे स्वता ताणें काल एडमीट केलेलें आसा. तुमच्याच प्रेसाच्या फुडें ताणें स्टेटमेंट दिला, तो टोटल व्हायरल जाल्लो आसा. सो ही हॅज एडमिटेड दॅट ही इज इन टू स्कॅम्स एंड इज इन टू ब्रायब घेवपाक. बट फक्त ताणें इतलेंच म्हटलेलें आसा की वास्कोन आपूण करूंक शकना, बट बाकीच्या गोंयभर आपूण करताय. थँक्यू. तुमकां कितें प्रश्न आसले? Sankar, in back of the days, you have given a complaint to the CID at Bamboli. So, what is the outcome of that? It is CBI. That INOR test. That case is going on. I was being called twice for the investigation. I have given my statement. Still, they have having that statement. The case is going on. It has not been registered yet. But I am full confident that it will be registered. And plus, beside that, we have gone to the court because the case was not registered by the police at the police station Harbour. Okay. At the Harbour police station. So we had filed a case for not registering, and that a hearing is going on, where I am confident that the court will instruct the PI of that police station to register the case. My question to Giri sir, let us tell something about the agitation on the Zuari Bridge on 17th. गेले जुवारी ब्रिजाचेर गेली 3-4 वर्सां जाली लोक सगळे त्रास काडीत आसात आनी प्रत्येक फावटी थंय ट्राफीक जाम जावन लोकांक त्रास जातात. जेन्ना जेन्ना ट्राफीक जाम जावन लोकांक त्रास जातात तेन्ना तेन्ना आमी सरकाराक शिटकावणी दिवन ती ट्राफीक स्मूथ करपाची डिमांड केल्लो आसा. हो ट्राफीक जाम जाता तो
सरकाराच्या दुर्लक्षा खातीर ते थंय सरकारी जावंय तो कॉन्ट्रॅक्टर आसा ते सरकार तांकां सजमता तो आमचो जावंय म्हणून आनी त्या जावयांक प्रोटेक्ट करपाक जावयांचे लुकसाण जावची न्ही जावयांक मॅक्झिमम फायदो मेळचो ह्या हेतून गव्हर्मेंट ताका सगळें प्रोटेक्शन दिता आनी ज्यो पळय अल्टरनेट रूट करपाक जाय ताका बरो इवन जर टेम्पररी तो रस्तो करता तो सुद्दां बरें डांबरान केल्लो कारण ताका खर्च जाता जाल्यार हे ट्राफिकाचे प्रॉब्लेम जायनाशे सो ते दोन कारणां खातीर जाता एक म्हणजे ट्राफीक मिसमॅनेजमेंट पुलीस ऑथॉरिटीचे थंय लक्ष ना पुलीस ऑथॉरिटी जर आमी जेन्ना जेन्ना वॉर्निंग दिल्यार तेजे 2 दीस स्मूथ जाता कारण थंय पुलीस मॅनेज करता आमी ताका सांगलें आमी 3 दिसांचो टायम दितात आमी काल सुद्दां पळयलें सो काल सुद्दां ट्राफीक जाम इतलो आसा आनी तुमी जर हांगा पळयलें वेर्णा तो सिग्नल जो आसा लागींचे लागीं 2 सिग्नल आसात इंडस्ट्रीज ऑपोजीट तो इतलो मिसमॅनेज आनी इतलो अनसायंटिफीक की हो एक सिग्नल सुट्टा दुसरो सिग्नल पडटा तेज्यो गाडयो ज्या सिग्नलाचेर उरतात ते हो सिग्नल क्रॉस करतात म्हणजे वास्को साकून लोक ते टर्न घेवन मडगांव वचपाक सोदतात ते एंटरूच जावपाक शकना कारण दुसरो सिग्नल पडलेलो आसता आनी त्यो गाडयो जाम आसता नाल्या वास्को साकून परत वयता आसतना तीच परिस्थिती जाली सो एक ट्राफीक जाम ब्रिजाची हाजे खातीर जाता दुसरो ट्राफीक जाम अनसायंटिफीक सिग्नल जो ट्राफीक सिग्नल जे केल्ले आसा ते कंप्लिटली अनसायंटिफीक आसा अभ्यास करनासतना ते सिग्नल लायल्ले आसा आनी कॅवॉस केल्लो आसा कोण एम्ब्युलन्सान वयता त्रासान पडटात ऑफिसांक वयता त्रासान पडटा जे फ्लायटान वयता तेंगे फ्लायट मिस जाता आनी सगळ्यांनी अपॉयंटमेंट कॅन्सल जाता डेड 2-2 वरां त्या ब्रिजाचेर वचपाक पडटा त्या खातीर आमी फाल्यां प्रोटेस्ट दवरला तो प्रोटेस्ट सामको पिसफूल त्याच बरोबर एकूय ट्राफिकाक तो प्रॉब्लेम जावचो ना हेजी आमी जतनाय घेतली ट्राफीक प्रॉब्लमाक आमचे प्रोटेस्टा खातीर एडिशनल हें जावचें ना आमी ट्राफीक ते जॅम आसा तो कमी करपाचे प्रयत्न करतात त्या खातीर आमचो जो प्रोटेस्ट आसलो तो फुटपाथाचेर आसतलो जे ब्रिजाचेर दोनूय सायडी फुटपाथ आसा थंयच्यान आमी प्रोटेस्ट करतले सरकाराचें लक्ष आमी थंय हाडपाक सोदतात कारण तुमी त्या सरकाराचो जो जावंय कॉन्ट्रॅक्टर आसा त्या जावंय कॉन्ट्रॅक्टराचो फायदो पळयनाका लोकांचो फायदो पळयात लोकांक कशें बेनिफीट जातलें तुम्ही ब्लेम करता की जितले बीजेपी गव्हर्नमेंटाचे जितले डेव्हलपमेंटल प्रोजेक्ट्स आसा ते विदाउट कीपिंग सायंटिफीक टेम्परामेंट तेंच्यांनी करून करपाक जाता म्हणून त्यांचे जितले प्रोजेक्ट आसात हे सगळे करप्शनाचे जे जे आसा गोवा इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाचे जितले प्रोजेक्ट आसात ते सामके 3 times to 4 times ऑफ द एक्चुअल हे आनी तो सादो म्हणजे तुमचो ब्रीज आमी एक्सपोज केला पणजेचो जो ब्रीज आसा थर्ड ब्रीज तेजेर कशें करून करप्शन करता एकूच उदाहरण आमी दिल्लें आसा हेंचो हो विकास हो करप्शनाचो विकास म्हणजे विकास म्हणजे कितें आसपाक जाय तो लोकांक जाय तसो आसपाक जाय आनी थंय क्वॉलिटी मेंटेन जावपाक जाय ट्रान्सपरन्सी आसपाक जाय ते कांयच ना खंयच्याच प्रोजेक्टान In this particular case, whether corporates will move ahead and file any complaint or they will be a spectator? No, definitely. First, we want to give a chance to government and Chief Minister. If Chief Minister is not involved in this scam, because everyone knows that Milind Naik and the Chief Minister are partners in all the crimes. They share the corruption. जे करप्शनाचे पैसे येतात ते दोगूय शेअर करतात हे प्रूव करपाचें ना ते सगळ्यांक प्रूव जाल्लें आसा आनी पयलींच्या गव्हर्नरांनी सांगलां आनी आमचे कंप्लेनी सांगतात प्रत्येक जाणां कारण तेंगेलो शेअर आसा तेंगे बिजनस जो इलिगल बिजनस जितलो आसा तितून ते दोगूय पार्टनराक इतल्यो इलिगलिटीज एक मिनिस्टर करता आनी मुख्यमंत्री ओगी रावतात आनी थंय आनी एक प्रायम मिनिस्टर बसला तो म्हणटा ना खाऊंगा ना खाणे दूंगा गोंयांत चल्लां कितें कोण पळयता मुख्यमंत्री कितें करता मुख्यमंत्री हो व्हडलो करप आनी मुख्यमंत्र्याचे हे सगळे जे पार्टनर मिनिस्टर आसात तेय करप आमी डेफिनेटली ते जर मुख्यमंत्री फेल जालो जाल्यार डेफिनेटली काँग्रेस पक्ष आमी आमच्या लिगल टिमी कडेन उलोवन आमी हेजेर FIR रजिस्टर करता. थँक्यू.